देव बरो दीस दिवन आमकां शुभेस्तांक आयच्या दिसा आमकां तेका व्यक्तींक पळोवं येता एकलो जुदास इस्करियोत. जुदास इस्करियोत विशांत जेजू क्रिस्ताक गातान पाराधीन करतलो म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें जाल्यार ताचे पाय ताणें धुले, मात्र न्ही त्या उंड्यान ताका थंयसर वांटो दिलो. पूण ताणें ताच्या काळजांत आसल्या पयशांच्या आशे वरवीं सैतानाक रीग दिली. कित्याक सैतानाचें कितें सकड थंयसर आशा आसा, दुराशा आसा, पयशांची आशा ताका सैतानाक इडें दिवंक शकलें. जेजू क्रिस्ताच्या हातांत आवूनच ताणें उंडो घेतलो जाल्यार ताची आलोचन सारकी नासले वरवीं ताच्या भितर सैतान रिगलो. पूण आनीक व्यक्ती थंयसर पेद्रूक आमी पळोवं येता. पेद्रू विचारता, तूं खंय येता? थंय हांव येता. तो खालतेपणान विचारता. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, आजच रातीक कोंबो 2 पुटी साद घालता आसतना तूं 3 पुटी म्हाका नाकारतलो म्हणटा. वय भाव भयणीनो, हें कशें साध्य जालें? कित्याक हें साध्य जालें? कित्याक म्हळ्यार थंयसर तांचें काळीज जेजू क्रिस्तांत पयस आसलें, स्थानमान मात्र आशेवन आसलें. पूण आनीक एक काळीज आमकां थंय लिपोवन आसा. थंयसर जुंवाव म्हणलें काळीज. जुंवाव कितें करता? जेजूच्या हृदयाक आपणाची तकली बागावन दवरता. हृदया कुशीक ताच्या मोगान तो बडटा आनी तो विचारता, कोण तो सोम्या? आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोतींत कितें आसलें ताच्या मोतींत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ताका उगडात पें करता. पूण आज भाव भयणीनो, आमचें काळीज खंयचें काळीज जावन गेलां? जुदास इस्करियोता बरी कठीण जालां गे. काळीज तें पयशांच्या आशांनी भरलां गे. खंडीत जेजू लागीं येवंक साध्यच ना भाव भयणीनो, साध्यच ना. कित्याक आमी पयस आसांव, त्या सैतानाक इडें आमी दिवन आसांव. जर तर आमचें काळीज पेद्रू बरी जालां जाल्यार खंडीत ताणें नाकारलें गे, नाकारलें. पूण ताणें कितें केलें? पश्चाताप भोगलो, फाटीं आयलो. जेजूक ताणें ताणें स्विकार केलें, फाटीं आयलो. पूण जुदास फाटीं येवंक ना. तो याजका कुशीक गेलो, पूण जेजू कुशीक येवंक ना. जेजू कुशीक येचें म्हणून ताणें धैर्य घेवंक ना. तो नाश जालो. पूण भाव भयणीनो, जर तर जुवांव बरीं आमी आसांव जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या लागीं आसांव जाल्यार आनीकी लागीं या भाव भयणीनो. जर तर पेद्रू बरीं जालां जाल्यार पश्चाताप भोगून फाटीं येया. कित्याक जुवांव बरीं तें काळीज जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक मेसूंचें काळीज. जेजू क्रिस्ताच्या काळजांत कितें आसा तें सगळें आमकां कळीत करूंक बाप कुशी व्हरून आसा. केदाळा तें साध्य जाता? जेजू क्रिस्ताच्या उतरां थंय आमी रावता आसतना, जेजू क्रिस्ताच्या उतराचें प्रकटण आमकां मेळ्ळां जाल्यार जुवांव बरीं आमी खालतें जावंक आसा. जेजूच्या कुर्सा मुळी समेत रावंक तो भिवंक ना, लजेवंक ना. कित्याक? जेजू क्रिस्ताचो मोग ताका ओत्ताय करनासलो. जेजू क्रिस्ताक ताणें लागशिल्ल्यान पळयलें. जेजू क्रिस्ताक ताणें अनुभव करूंक आशिल्लो. वय भाव भयणीनो, आज आमी आशेवया. जर तर पाताक केलां जाल्यार पातकाक फाट करून फाटीं येवया आनी जेजू क्रिस्ताच्या लागीं या. जेजू क्रिस्ताच्या काळजांत कितें आसा तें हांवें जाणा जायचें म्हणून आशेवया. खंडीत तें साध्य जाता पवित्र आत्म्या वरवीं आनी पवित्र आत्मो ताचें आलोचन आमकां कळीत करून दिता. आमेन.